बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. पळया, हांव आतां नवो सर्ग आणि नवो संसार रचतां. इजाया प्रवादेचो बूक 60:5-17. भोवमोगाच्या न्हू, सकाळीं उठतस आमी समया जेजूच्या हजारपणांत आमी आयल्या. समया जेजूक भोव पय सक्रमांत आमी स्वागत करया आणि तो आमकां एक नवी सृश्टी करूंक आशेत आसतना आमी आमकांच ताज्या हातान समर्पण दिवया. गव्यां गीत नमस्कार महिमा कंतार नंबर K7, 50 आनी 1, पेज नंबर 151, हिम नंबर K1. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. तुका सोमिया दिन वास्ताव, तुका धनिया वाकंताव, तुका रसनारा उल्लासाव कुर्पे सागोरा. नावाडताव तुका सोमिया दिन वास्ताव, तुका धनिया वाकंताव, तुका रसनारा उल्लासाव कुर्पेचा गोरा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. नमस्कार करिया, आराधन करिया, स्तुति करिया, ताजी महिमा आमी गाऊया. हर सीताऊं बापा मोगाळा, वंदिताऊं जेजू दयाळा, वर्णिताऊं आत्म्या बोळवता, गाजयताऊं महिमा त्रिंददा. हर सीताऊं बापा मोगाळा, वंदिताऊं जेजू दयाळा, वर्णिताऊं आत्म्या बोळवता, गाजयताऊं महिमा त्रिंददा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, सर्पोद्वेदारा, सर्पोद्वेदारा. हालेलुया, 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 गान गोगडा प्रकाश जय दुगा सती दुगा राधा बलवे दुगा महिमा दुगा. सर्पोद्वेदारा सर सत्यवंता सर बळवंता गोड करणारा सर वस्तू वदक सोंदितल्या आमच्या भोवमोगाळ बापा, आमच्या दयाळ काकूदरा मनसिबदरा, आमची सोडवण करतल्या सोडवण दरा, आमच्या सालवादोरा आमकां सर वायट विघ्नांतल्या निवारतल्या. हालेलुया, हालेलुया. केदे वर्तें भाग मगाचेनो आमचे भोपोई सक्रमेच्या हजारपणांत वेळ करसुनसो आणि भोपोई सक्रमेंताच्या हजारपणात असता असताना आम्ही चड आणि चड पवित्र पुस्तकी वाचचो आणि पवित्र पुस्तकाचे अध्ययन करचे आणि पवित्र पुस्तकाच्या त्या जाणवायंती आम्ही चड आणि चड वाढावळ जोडची. वी इन्क्रीज इन द नॉलेज ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड अँड रीड बाय रिडिंग द रिटन वर्ड ऑफ गॉड वी ग्रो इन द रियल लोगोज अँड रेमा ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड. लोगोस म्हळ्यार देवातही असलो तो शब्द,
आनी रेमा म्हळ्यार आमच्या जिवितांत तें देवाचें उतर कशें लागू जाता तें ह्या बापूय सक्रमाच्या हाजरपणांत आमी जोड घेता. देखून आमी विजया प्रवादीचो बूक आमी उक्त करया आनी थंयसर आमी काडया 60:5-17 बळीरता. आयजाया चॅप्टर 65:17 ऑनवर्ड्स. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, पळया हांव आतां नवो सर्ग आनी नवो संवसार रस्ता आदल्या काळाचो कोण सुवगडास करचो ना, तो कोणाच्या मनांत येवचो ना. हांव रसूंक वेता ताचे खातीर संतोष परिचया आनी सदांकाळ उल्हास करा. कित्याक हांव जेरुजलेम एक संतोष जावच्या रस्ता आनी ताचो लोक एक आनंद जावच्या खातीर हांव जेरुजलेमा विशीं संतोष पावतलो आनी म्हजे परजे विशीं आनंद भोगतलो. थंय रडण्याचो आनी विळापाचो आवाज आनीक आयकूंक मेळचो ना. थंय थोडेच दीस जियेतले भुरगे आनीक केदेच आसचे ना. आनी आपल्या प्रायेची भरतेक पावसर वासनातलो म्हातारो आसचो ना. 100 वर्सांच्या प्रायेर मरतल्या मनशाक तरणाटो म्हणतली आनी 100 वर्सां जायसर कोण जियेना जाल्यार ताचेर शिराप पडला म्हण समजतली. ती घरां बांदतली आनी तांणी तांत रावतली दाखा मळे रोयतली आनी ताची फळां खातली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, अर्गा बापा, होगळाप जेसू, जय जय पवित्र आत्म्या, हालेलुया, होसान्ना, हालेलुया. कितले अपूर्वेची देवाची उतरां मगाच्यान आमकां मेळ्ळी आनी हे देवाचे उतर मगाच्यान आमच्या जिवितांत रेमा जे कितें देव आमच्या जिवितांत वैयक्तीक रितीन विशिश्ट रितीन आनी प्रत्येक रितीन करूंक येता. बापूय सक्रमांतलो जेसूस आमकां मगाच्यान तें पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका काल विवर्शितलो होय. आमी आमकांस समयाच्या हातान समर्पण दिवया आनी जेन्ना स्वामी आमच्या थंय वावरतलो आमच्या थंय नव्यान रचन करतलो. आमकां नव्यान तो रचन करतलो, नवी सृश्टी आमकां करतलो. जे कितें देव आमच्या जिवितांत करूंक आशेता तें सगळें करूंक मगाच्यान आमी आमकांच देवाच्या हातान समर्पण दिवया. आनी ह्या वेळार आमी गवयान तें गीत येया सोरू मेळून या एक जावून गावया जेजूचें मधुर नांव. H33 ऑन page 89 page 89 ACNO hymn number H33 H33. ye asur meloya ek javun gavuya jesu che madhurna ye asur meloya ek javun gavuya जेजू छे मधुर ना सोबीत ना पवित ना जेजू ते तुझे ना सोबीत ना पवित ना जेजू ते तुझे ना सोबीत ना पवित ना जेजू ते तुझे ना ये असर मेळोया ये जाऊन गाऊया जेजू चे मधुर ना काळजान जाव मोनान जाव जेजू ते तुझे ना काळजान जाव मोनान जा जेजू ते तुझे ना काळजान जाव मोनान जा जेजू ते तुझे ना ये असर मेळोया ये जाऊन गाऊया
जेजूचे मधुरना जेजूचे मधुरना जेजू जनावान तुम्ही कितें मागशें जाल्यार सर्गेस हो देव बाप ते तुका दितलो जेजू जनावान मागा जेजूच्या नांवान थोंडे उबे रावन चलतले गोरड्यांक दिश्ट मेळ्ळी जेजूच्या नांवान कोडकार बरे जाले जेजूच्या नांवान अजापान वीतमीत जाली तुज्या नांवानी जातली जेजूच्या नांवानी ती जातली जेजू कुलो मार काळजांत जावन जेजूचें नांव उलो मार सुकान जावं दुकान जावं उबारता हांव तुजे सुकान जावं दुकान जावं उबारता हांव तुजे सुकान जावं दुकान जावं उबारता जेजू तुजे ये असर मेळोया ये जाऊन गाऊया जेजूचे मधुना जेजूचे मधुना जेजूच्या नांवाक हरी एक दिंबी बागवा जाय सर्गी संवसारी आनी पाताळी हरी एक अजिबेन परगटी जाय जेजू जावन आसा सुमी जेजूच्या नांवाक देंवसार धांवतात खोटे स्पिरीत आमकां सोंड वेता आमकां सुटका मेळटा त्या जेजूच्या नांवाक उलो मारा हरियेका उस्वासा उद्गारता हांव तुजे हरियेका उस्वासा उद्गारता हांव तुजे हरियेका उस्वासा उद्गारता जेजू तुजे ये असर मेळोया एक जाऊन गाऊया जेजूचे मधुना जेजूचे मधुना जेजूचे नाव सगळ्यांनी प्रसार जावं दी जेजूच्या नांवान सगळी सडवण जोडून दी जेजूच्या नांवान शांती समाधान राज करून दी म्हणून भक्ती म्हणी आम्ही मागया सगळ्यांनी गावन गा गाजोन दी जेजू तुझे ना सगळ्यांनी गावन गा गाजोन दी तुझे ना सगळ्यांनी गावन गा गाजोन दी जेजू तुझे ना ये असर मेळोया ये जाऊन गाऊया जेजूचे मधुरना जेजूचे मधुरना जेजूचे मधुरना जेजूचे मधुरना जेजूचे मधुरना जेजूचे मधुरना भोमोगाच्यान तुमकां हांव अभिनंदन पाठयता हर सकाळी तुमी देवी कुलो रेत्र मंदिरांत प्रसार जावच्या आराधनांत वांटो घेतात आनी तशेंच मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतात तांचे पैकी म्हाका जेन्ना समार जाणांनी फोन करून म्हाका सांगिल्लें जावन आसा ह्या मेसेज घालून सांगिल्लें जावन आसा तांच्या जिवितांत जाल्ल्या बऱ्यापणाच्या विशांत साक्ष गवाय विटनेस चड आनी चड देवाचें उतर वाचता आसतना बापूय सकाळच्या हजारपणांत चड आनी चड गिन्यान म्हजी वाडल्या बापूत्र पुस्तकाची आनी त्या वरवीं म्हज्या जिवितांत नवें सांव आयलां म्हज्या जिवितांत चड आनी चड अभिवृद्धी आयल्या वाडावळ आयल्या म्हाका पवित्र पुस्तकाची वळख जाल्या देवाची वळख जाल्या म्हज्या भावार्थाची वळख जाल्या आनी म्हज्या भावार्थांत हांव चड आनी चड गुंड जालां चड आनी चड म्हाका आध्यात्मीक वाडावळ मेळ्ळ्या इंग्लंडांत हांव लंडनांत हांव एक भाव म्हणटा थंयसर ताणें आराधन पळोवंक सुरू केलें आनी तांतो वांटो घेवंक सुरू केलें पवित्र पुस्तकाची उतरां बरीं इंकन ताणें आयकूंक सुरू केलें पवित्र पुस्तक वाचूंक सुरू केलें आनी तो म्हणटा म्हजें जिवीतच बदल्लें हांव पयलें घरचेंच काम करनासा
हांव म्हज्या कुटुंबा सांगात ताचो जीवन आसा, पूण म्हज्या कुटुंबांत हांवें जिवची रीत बदलिली. म्हज्या कुटुंबांत आमोरीस लेतीसिया मोगाचो संतोश हरी एकल्यांनी अनुभव करच्या खातीर हांव म्हजें जिवीतच आतां म्हज्या कुटुंबा खातीर समर्पण दिवन आसा. हांवें काम करच्या जाग्यार म्हजें चिंताप, म्हजो मनोभावच बदल्ला. देवाच्या राजा खातीर हांव वावरता म्हळ्यार तसल्या व्हडा उमेदीन म्हज्या कामाच्या जाग्यार वावरना आसा. ताचे वरवीं म्हज्या जिवितांत जायती वाडा वळयल्या. हर एक वायट चिंतप, वायट भोगणां, वायट संबंद, वायट उलोवणें, वायट वर्तन म्हज्या जिवितांत हांवें संपूर्ण तरान सोडलां. उजवाडाची जिणी हांव जिवन आसा. गोंयांत हांव आयिल्लो एकलो भाव गेल्या तरेतरेक हांगासर आसलो, तो म्हणटा ताज्या जिवितांत तो जीव घातकर मोरा जाय म्हूण आशेतालो. ताका जिवंकच आशा नातली आनी जायते तो सोरो वायट पियेतलो सयत. आनी थंय हांगासर मार्गार न्हिदतलो. बॉम्बे शहराक वचून थंयसर एक फावटी मार्गार न्हिदलो आनी एका जाग्यार कितें गी ताजे तावन एक अपराध घडलो, जंय लागसयत तो गेलो. तो म्हणटा देवान ताका ह्या जाग्यार आपोवन हाडलें. हांगासर येतस समियान ताचो मोग केलो. समियान ताका आराम धरलें, पटलून धरलें, ताजी दुखां पसून काडलीं आनी हांगासर दैवीक अनुभव ताका जालो. आनी ताचो सोरो आनी वायट सुवे संपूर्ण तरान ताणें सोडलां आनी आतां नवें जिवीत जिवन आसा. पाटीन गेल्या उपरांतय तो म्हाका फोन करून सांगता, समियाचें हाजरपण हांव अनुभव करनासा. आनी एक व्यक्ती सिर्सी जावन हांगासर आयलो. सिर्सी म्हणल्यार जाग्यात हांव. आनी तो म्हाका मॅसेज घालता, म्हजें जिवीत बदलां फादर. थंयसर तर केल्ल्या वरी म्हज्या जिवितांत देवान म्हाका एक नवी सृश्टी केल्या, एक नवें रचन म्हाका केलां. आय हॅव बिकम ए न्यू क्रिएशन तो म्हणटा. म्हजें जिवीतच बदलना. हांवें पळोवची रीत, हांवें आयकोवची रीत, हांवें संबंद दवरची रीत, हांवें वावर करचो, काम करची रीत. म्हाका जेन्ना पवित्र पुस्तक आमी वाचल्यारी थंयसर आमकां रचने विशांत आनी पुनर्रचने विशांत वाचूंक आमकां मेळटा. पवित्र पुस्तकाच्या आरंभार आमी वाचता थंयसर वेळा काळा पुर्वी म्हणजे सुरवेर देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली आनी अंधकार बरो नासलो. देवाचें दैवीक वारें आदी सागोराचेर व्हळो नासलें आनी देवान म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. देवान मोगाच्या जें कितें आमच्या दोळ्यांनी दिसता तें सगळें ताणें रचलां. ताज्या उतरांनी ताणें रचलां आनी ताज्या फर्माणान तांच्या जाग्यार तें थीर केलां. आनी जें कितें देवान रचलां तें जावन आसा. मोगाच्या सोबीत आनी सुंदर म्हणटा उत्पत्ती बूक पयलो वसूर 30:1. देव सगळें सोबीत सुंदर जावन रचता. देव आदाम आनी येवेक सोबीत सुंदर जावन रचता. त्या सोबीत सुंदर येदनाच्या भागीन तांकां दवरता. सोबीत सुंदर जावन आसलें तांचें जिवीत, पूण आमी जाणा तांच्या पातका वरवीं, तांच्या अविधेयपणा वरवीं, तांणी देवातान पयसरलेल्या वरवीं तीं पातकान पडलीं आनी हो सगळो संवसारच पडलोलो संवसार जालो, फॉलन वर्ल्ड. पूण देव मनशाक परतून नव्यान रचन करूंक निरंतरी मनशाच्या जिवितांत प्रवेश जावनच आसता. देखून इजाया प्रवचनाच्या बुकान 60:5 15 वळीर तावन आमी वाचता. इजाया चॅप्टर 65:17 17 वळीर तावन आमी वाचता. सर्वेस्पर देव म्हणटा इजाया प्रवती मुखांत्र, पळया हांव एक नवो स्वर्ग आनी एक नवो संवसार रचतां. म्हणजे देव म्हजे ते तुजे ती एक नवो आकाश आनी नवी पृथ्वी रचूंक आशेता. इज्रायल परजेच्या जिवितांत आनी एक नवो आकाश आनी नवी पृथ्वी रचली. इज्रायल परता आपल्या पातकां खातीर, आपल्या खोटेपणा खातीर, आपणांनी आपणाच्या अविधेयपणा खातीर थंयसर बाबिलोनाक बंदेडेक गेली. बट देवान जेन्ना ती पातक रडतात, जिणी बदलितात, देव तांकां परतून नव्यान आन तांकां इज्रायलांत तांकां तो पुनर्स्थापीत करता. पाड पडलेलीं घरां, पाड पडलेलीं ते दाखां म्हळे नव्यान रचन करूंक देव तांचेर आशिर्वाद घालता. तांचें देवाळच नव्यान रचन करूंक देव तांकां फोव करता. आनी उपरांत देव तांचे सांगता चलता. स्वामी जेजू ह्या संवसाराक आयलो आमकां पातकांतले संपूर्ण तरान सोडोवच्या खातीर आनी आमी हरी एकल्यांनी एक नवी जिणी जिवच्या खातीर. आनी स्वामिया ते आमी नवें जायचय. देखून स्वामी जेजू निकोदेमाक म्हणटा जुवांच्या वांजेलान 3:3 जॉन चॅप्टर 3:3 सतस हांव तुका सांगता तुवें परतून जल्मल्ल्या करी देवाच्या राजान तुरीक सोनाय. परतून जल्मोवचें म्हळ्यार आमी एक नवी सृश्टी जावची, आमी एक नवें रचन जावचें. म्हणजे आमचो मनोभाव, आमी चिंतीची रीत, आमी भोगची रीत, आमी संबंद दवरची रीत, आमी जिवची रीत सोमियाच्या संदेशांतय, सोमियाच्या सुवार्थेतय, सोमियाच्या मार्गदर्शना काल नवें जायचें. आनी सांग पावलो आमकां म्हणटा कोरिंथकारां बरयल्या त्या दुसऱ्या पत्रांत 5:17 ताणें तो ते नवी रचना, नवी सृश्टी ताणें अनुभव केली. 2 Corinthians 5:17 जो कोण क्रिस्त जेजू थंय जियेता तो एक नवी रचना. परणें तें गेलें आनी सगळें नवें जालें. सांग पावलाच्या जिवितांत मोगाच्या जेजू तावन कितलो तो पयस जिवन आसलो. जेजूक तो द्वेशितालो आनी जेजूच्या शिसांक तो लगाड काडटालो.
पण एक पटी समयान जेजूचो अनुभव ताका जालो आनी जेजून ताका नव्यान रचन केलो आनी तो म्हणटा म्हाका जिवोवचें म्हळ्यार क्रिस्त, मरचें म्हळ्यार फायद्याचें. हांव जियेतां जाल्यार चड आनी चड क्रिस्तसो जावन जिवंक आशेता. हांव मरता जाल्यार जसो हांव हें मोग केलां ताची हांव सेवा करनासा, ताचें आराधन करनासा, ताच्या हाजरपणांत हांव जियेता, ताच्या संगता सासनाक हांव एक करतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका जेन्ना ही जावन आसा नवी सृश्टी, नवें रचन म्हजे थंय तुजे थंय जायचे. संवसाराच्या अखेरीक कितें घडतलें म्हणून आमी वाचता थंयसर उगडापणाच्या बुकांत थंयसर 20:1 पयल्या वळीर जावन आनी विशेष जावन 5 वळीर सिंहासनाचेर बसलेलो सोर पदवीदार देव म्हणटा आपले सोर संगती हांव नव्यान रचन करतां. म्हाका जेन्ना तुज्या जिवितांत देव तुका एक नवी रचना करूंक आशेत आसतना, देव तुका एक नवी सृश्टी करूंक आशेत आसतना, देव तुका बदलूंक आशेत आसतना, रुपांतर करूंक आशेत आसतना, तुका नव्यान जल्म घेवन करूंक आशेत आसतना, तूं समया सांगता सहकार दिवंक तयार आसा गी. बोपोय सक्रमेंतल्या जेजूचेर सदिश्ट घाल आनी जेजू लागीं उलय. जेजूक सांग, जेजूक सांग, जेजू हांव तुज्या हातांत म्हाका समर्पण दिता. जशें कुंभाराच्या हातांत माती, हांव तुज्या हातांत एक माती जावन आसा. समया जेजू तुका जाय तशें म्हाका रुपीत कर. हांव जाणां तूं म्हजो मोग करताय, हांव जाणां तुका म्हजी विशेश जतन आसा, विशेश हुस्को आसा. सस्नाच्या सस्नाक हांवें तुजें सांगता जेवच्याक तूं म्हाका ह्या संवसारांत योग्य कर, फावो तसलो कर, तुज्या आमलेक रक्तान म्हाका धुवन नितळ कर. वय समया जेजू ह्या आराधनांत वांटिल्ली जातल्या समेज तांचेर आशिर्वाद घालून विशेश जावन पिडेस तांचेर आशिर्वाद घालून ताची पिडा गूण कर. कश्टतऱ्याचेर आशिर्वाद घालून ताची दुखां बसून काड. तांचे दूख संतोश जावन बदल. कामनांतल्यांक काम फावो कर, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन आशिल्ल्यांक प्रमोशन फावो कर. इस्कॉलशीपच्या भुरग्यांक आनी परिक्षा बरोवच्या भुरग्यांक आशिर्वाद घाल. तांकां जाणू आय बुदवंत काय उगडास सकत दी. परिक्षेक कितें शिकायचें, कितें शिकोवन वचो, कशें बरयचें, कशें बऱ्यांतलें बरें फलिस्तां आमचें काडीचें, हें तांच्या मतीक उजवाड तूं फावो कर. आनी बरें परिक्षेन बरें फलिस्तां आमचें अशें कर. प्रायवंतां कश्टतलीं आसात, वय सोसूंक जायनातलीं दूख सोसून आसात, समी आनी दिसू तांची दूख पयस कर. सगळ्यांनी पवित्रपणान एकामेकां बक्षून राजी जावन वय पवित्र भाग्यवंत सरकेंचे बापा तुजी भुरगीं जावन जियोंक फावो कर. देव आमच्या काळजा दारार बडयता आसा म्हाका जेनो. हें आमी आयकोया, हें गीत आमी गायता आसतना वा आयकत आसतना वेळ भरती जालो जेजू दिता उलो. दैवीक तसो ताळो सर्गींचो उमाळो. वेळ भरती जालो जेजू दिता उलो, दैवीक तसो ताळो सर्गींचो उमाळो. वेळ भरती जालो जेजू दिता उलो, दैवीक तासो ताळो सर्गीचो उमाळो. बदल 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 जिनी तुझी बदल, बदल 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 जीणी तुझी बदल. जेजू येता तुझ्या जिवितांत तुका बदलूं, तुका नवो करूंक, तुका नव्यान सृश्टी करूंक समर्पण दी तुजें जिवीत ताका. मन तुझें नितळ करूं, काळीज तुझें पवित्र करूं. मन तुझें नितळ करूं, काळीज तुझें पवित्र करूं. देवाच्या उतरां खालती मन घाल, देवाच्या उतरां खालती मन घाल. जेजूच्या वाटेन सदांच तूं सर, जेजूच्या वाटेन सदांच तूं सर. वेळ भरती जालो जेजू दिता उलो, दैवीक तासो ताळो सर्गीचो उमाळो. बदल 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 जिनी तुझी बदल,
बदल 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 जीने तुझे बदल जसे माती कुंभाराच्या हातांत चौकास चौकास बदलता चौकास चौकास नवे रूप घेता चौकास चौकास नवी सृश्टी जाता गी त्याच रितीन समियाच्या हातांत आपणाक समर्पण दित आसतना समियान तुका बदलूचें नवी सृश्टी करची नव्यान रुपीत करचें अनभोग कर आनी ह्याच वेळार विविध त्या सांपासत आमी माग्या मगाच्या न्हू आमी संतोष पपियां जो कोण आज जनन दिवसाचेर सून आसात तांकां आमी हॅपी बर्थडे आमी म्हणटा आनी देवाची विसणार आशिर्वादां तांचेर आमी मागता लियोरा डिसोजा तिरुपूर 22nd बर्थडे वियोना मिनेजस बडील मँगलोरू 25th बर्थडे जानीस सुवारेस संताकट्टे 60th बर्थडे जस्सी पिंटो गोरेगाव ईस्ट ऑलिम फ्रांसिस कोयल्लो अशोक नगर 2nd बर्थडे रेविया अमायरा डिसोजा किन्नीगोळी सिंथिया सिक्वेरा ताने हॅपी बर्थडे टू यू ऑल गॉड्स अबंडंट ब्लेसिंग्स इन युअर लाईफ तशेंच काजार असो दीस आचार्यां की आमी अभिनंदन पटयता देवाचे आशिर्वाद मागता तशेंच जायते जाणां अजापां विधमेता अनुभव केल्यांत बरी भलायकी लाभल्या सबार जाणांचे काजाराचे कार्य वेळार जालां सैरीक जायनांतल्यान सैरीक जाल्या काजार जिवितांत भुरग्यांचे देणे नातल्यांक वेळार भुरग्यांचे देणे लाभलां घोव बायलां मदें मनास्ताप आसलो पयस सरोन घोव बायलां मदें माया मोग आनी एकवट आयलां नव्यान अपुरब्याचे कुटुंबां जिवीत तीं जिवन आसात भुरगीं आवय बापाय तांकां एक जाल्यांत आनी घर सोडून गेल्लीं पाटीं आयल्यां वायट वाटेन गेल्ली पाटी आयल्या सबार जाणांनी सोरो आनी वायट सवयो बिडी सिगरेट सोडल्या आनी नवें जिवीत जियोन आसा तांचे जाग्याचे धाकले जाल्यात घराचें काम वेळार जालां बांयक कोट्टासतना बांयंत बरें उदक मेळना देखून तीं देवाक अर्क आनी हुकलाप दिता मरणाचे रिस्कर आसलीं बरीं जाल्यान कॅन्सर पिडे वरवीं आनी किडनी फेलियर ह्या काळजाची पिडा ह्या मानसीक पिडे वरवीं गूण जाल्ल्यांनी सबार जाणांनी साक्ष दिल्या तांचे सांगता देवाक अर्क आनी हुकलाप दिवया थँक्स गिवींग फॉर द ब्लेसिंग्स इन 9th स्टँडर्ड अँड सक्सेस इन स्टडीज बाय सोहन मस्करेनास किन्नीगोळी तशेंच मर्सीन लोबो कुलशेकर विटा पायस ताने रोशन सुरतकल बरेपण लाभलेल्या समेस्त सांगता आमी म्हणया अर्ग आनी होगलाब तुका सुमिया जेजू विविध तेसांव बसत आमी माग्या आपल्या सर तेसांव बसत सी फेर्नांडीस गोवा तशेंच स्मिता हाच्या तेसांव बसत मॅगदलीन डिसोजा पक्षीगिरे वीरा वाज दुबई बरें काम मेळच्या पासत तशेंच मार्सेल सिक्वेरा बॉम्बेद बरी भलायकी लाभच्या पासत रेनी टा फॉर सेफ डिलिव्हरी जेरी मेरी मुंबय सक्सेस इन स्टडीज गूड कॅरेक्टर अँड फेथ इन गॉड फॉर चिल्ड्रन भुरग्यांतय शिकोवंक बरें मन येवच्या खातीर आनी शिकपांत तांणी यशस्वी जोडच्या खातीर बरें व्यक्तित्व आनी देवाते गूण भावार्थ दवरच्या खातीर सी फेर्नांडीस गोवा सर त्या समा समया मुखार दवर नवे म्हणया आयक आमचे प्रार्थन ये समया आयक आमचे प्रार्थन ये समया विशेष जाणून आमी माग्या रशिया आनी युक्रेना मध्ये शांती समाधान जावच्या खातीर मरियमेच्या कथा विण काळजाक आमी समर्पण दिवया आनी सबार जाणां काजरी जोड्यांक भुरग्यांचे देणे ना तांचे पासून आमी माग्या सबार स्त्रियांक फायब्रॉयड्स आनी रक्तस्राव सारको जायना म्हयनासो तांकां देवान गूण करच्या खातीर माग्या सबारांक ट्युमर्स आसात ब्रेस्टांत गर्भांत लंग्सांत विविध जाग्यार कॅन्सर जाला व्हडल्यान किटीन धाकट्यान किटीन तांचे पासून मागीर युरिनरी इन्फेक्शन आसल्यान बसत पाठीच्या गाण्याची दूख आसा थोड्यांक हाडां अस्क जाल्यान हाडां कुंभ जाल्यान आर्थरायटीस आसा थोड्यांक गावट आसा दोंपराकंठी अस्क जाल्यान पासून मागीर पांयांत ताळव्यान थंयसर किळे जाल्यार चलोंक जायना ह्या पांयांचे हाड वाडलां ह्या कुडींतच एका रितीचे डिफॉर्मिटी आसा कुडीचे विश्वे सारके वाडावळना भुरगीं तडी वाडोवन आसा तीं उलयना उलयना तसले एका भुरग्या पासत आमी माग्या 2 वर्सांच्या भुरग्या पासत शंकर बरात तो भुरगो आसा त्या भुरग्यान बरें जावचे खातीर माग्या सबार भुरग्यांक दोळ्यांची दिश्टवणी आसा कान आयकना तांच्या खातीर आमी माग्या मानसीक पिडेस्तना बसत आमी माग्या सर ताचे कश्ट आनी दगदोणी अनुभव करतल्या बसत भुजांची दुख अनुभव करतल्या बसत घराचे जाग्याचे धाकले जायनातले बसत जायत्या अर्थीक अडचणी आसल्या बसत काम नातल्या बसत माग्या सकळां बसत सांगता आमी माग्या आयक आमचे प्रार्थन ये सोमया आयक आमचे प्रार्थन येसोमया आतां सरलेल्या मलगड्यां बसत आमी माग्या देवादीन बेनेडिक्ट आनी फ्रांसिस डिसोजा निर्मार्ग अपुलकृतीन दात्म्यास उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन कार्मीन लोबो देवादीन फ्रेडरिक साल्डान ऑन 20th डेथ एनिवर्सरी मेरला पदव देवादीन चार्ल्स कोलासो मैनासो मरनासो उडास देवादीन जोसेफ फेराओ बाजपे देवादीन जोसेफ कार्डोजा आणि फर्स्ट
డెత్ యానివర్సరీ మీరా రోడ్ ఈస్ట్ జోసెఫ్ కుటీను అని కుటుంబం దొంబివిలి వెస్ట్ కుట్ మాన్సర్లే మల్గడాన్స్ కూడా ఆస్కర్తా సునీత కుటీను అని కుటుంబం దొంబివిలి వెస్ట్ లెవెన్స్ మంత్స్ మైన్ మాస్ దేవాదీన్ ఫిలోమినా గోమ్సు కలీనా దేవాదీన్ జెరాల్డ్ డిసోసా వామంజురు పుల్కృతిని దాత్మ్యాస కూడా ఆస్కర్తా జీవన్ అని సేరా మొరాస్ నిడ్డోడి థర్డ్ డెత్ యానివర్సరీ హ్యారియట్ పత్రావో అని క్రాస్ట్ వా క్రాస్టా దేరేబైలు మ్యాంగ్లూరు ఎలి దేవాదీని ఎలిజా మొంతేరో పాస్కల్ అని ఎల్విస్ మొంతేరో పిత్రోడి ఉద్యావర దేవాదీన్ జాన్ నరోన్నా అని జోసెఫ్ ఆల్వా తానే దేవాదీన్ జాన్ డి అల్మేడా వకోలా ఆమె సంగతం అజ్ఞ సస్నా సవిషయో దీతంగా యేసుమియా నిరంతర ప్రకాశం జరు ఫంగోతి సమాధానేంతి విషయోగ్యం ది ఆమెన్ సర్లిలా సమయస్ పాడిన జగత్మే దేవాచ కాకుతీన్ సమాధానేన్ విషయోగ్యం ది ఆమెన్ దిమి గలియా అని సమయా జీసుచే ఆశీర్వాద అమి జోన్ గెవియా దేవిక నా బుక్ అంతే గీత్ నంబర్ ఏ తేవీస్ పాన్ సంకో 28 పేజ్ నంబర్ 28 तुकलो सोमिया उजवार तुझो देखलो कालो काता उजवाड़ा पावई माका असता तं सता वार दाकई माका मरण तं जीविताक उतरई माका तुझे वाटें सदा दायन सलई माका सुधुन तुका आयलो सुमिया तुझे गरी पावलो कालो कताउ तुकलो सुमिया उजवार तुझो देखलो बापा छे अनि पुथा छे अनि पवित्र आत्म्या छे नावे आमेन आमचा सुमिया येशु ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग तसेच पवित्र आत्म्यासो एक वाट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो बिहोल्ड आय एम मेकिंग यू अ न्यू क्रिएशन सर्वेस पर देव म्हणता आपले हांव तुका एक नव्यान नवे रचन करता एक नवी सृश्टी करता एक नवो व्यक्ती करता मोगाच्यान आमकां संतोष आनीकी चड सबित जावंक आनीकी चड अपरभयेचे आमचे भायले रूप करून घेवंक ह्या बरी वस्त्रां न्हेसोंक ह्या बरे मोचे घालूंक ह्या बरे वस्तू आमच्या आंगार सजावट करूंक वय आमच्या जिवितांत आमकां एक बरें नवें घर करूंक ह्या नवे वस्तू आमच्या संगत आसून सगळ्यांक आकर्शीत करच्या रितीन आमी जिवंक आमकां वरती आशा पूण भोपोयस पुस्तक म्हाका जेन्ना आमच्या सासणाच्या जिविता विशांत आमकां जागयता आनी सासणाच्या जिविता विशांत आमकां उगडास हाडटा आमी सासणाच्या जिवितांती परजळासय सासणाच्या जिवितांती म्हयमेन भरासय सासणाच्या सासणाक व्हडा सोबायेन व्हडा परजळान व्हडा म्हयमेन आमी आसासय तर आमी आमकांच समयाच्या हातांत समर्पण दिजय कालच्या आयताराच्या त्या लितुर्जींत आमी वाचलें नियाळ केलो वेचीक पूत आपल्या बापाय लागीं पाटी येत आसतना ताची सगळी सोबाय भितरली आनी भायली तो नव्यान जण घेता आनी तो आपल्या व्हडल्या भावाकी बक्षिता व्हडलो भाव ताकाय बक्षिता आनी तो गी राजी जातात बापूय तांकां बक्षिता ते बापाय लागी राजी जातात त्या सरितीन आमच्या जिवितांत आमी देवा लागी राजी जायचं एकामेका लागी जाल्ल्या वेळार आमी नव्यान नव्यान रचन जाता नवी सृश्टी जाता तर हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमी देवा कडचें हिस्स करपा जण घेवया देवा लागीं राजी जावंक आनी एकामेका लागीं राजी जावं देवाचे दूत आमी जावंच्या आमच्या जिवितांत
देवा लागी राजी जाऊं को म्हणजे बरें कुमसार जाऊं पातकरडोन जिणी बदलूंक आनी नवें जिवीत जियोंक आमी इनकार केल्ल्या पासून. तशेंच एकामेकां लागीं राजी जावंक आनी एकामेकां भोगसून जियोंक आमी फाटी सरल्या पासून देवा कडचें भोगसणें माग्या. समिया जेजू पातक्यांक आपोंक तूं आयलाय, हांव पातकी म्हूण वळखून घेता. समिया काकूद कर, समिया जेजू म्हज्या खातीर कुरसार तुज्या आमोलेक रगत व्हरयलाय, त्या तुज्या आमोलेक रगता थंय शुद्ध जावन पवित्र जावन नवें जिवीत जियोंक आमी इनकार केल्ल्या पासून हांव भक्षणें मागता. क्रिस्ता काकूद कर, समिया जेजू तूं पुनर्जिवन जावन बापाच्या उजव्या बसून म्हज्या पासत विनंती करना साय. तुज्या पुनर्जिवनपणांत वांटेली जावंक आमी इनकार केल्ल्या पासत बऱ्या करण्यांनी हेरांची सेवा साखरी करूंक हांवें पाटी सरल्या पासून हांव भक्षणें मागतां. समिया काकूद कर, समिया काकूद कर. सर पुदवेदार देव बाप आमची काकूद करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्नच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बोमगाळ बापा, उतरांवर त्या संस्कारांनी संसार तूं नवो करताय, तांचे वरवीं तुज्या पवित्र सभेक सैमभावर त्या देण्यांनी भर आनी ह्या जिवीताच्या गरजांनी तुजो आधार तिका निरंतरी फावो जावं. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस पर अशें म्हणटा, पळया हांव आतां नवो सर्ग आनी नवो संवसार रचतां. आदल्या काळाचो कोणूच उगडास करचो ना, तो कोणाच्याच मनांत येवचो ना. हांव रोसूंक वेतां ताचे खातीर संतोश परी जाया आनी सदां काळ उल्लास करा. कित्याक हांव जेरुजलेम एक संतोश जावच्याक रचतां आनी ताचो लोक एक आनंद जावच्याक. हांव जेरुजलमा विशीं संतोशतलो आनी म्हजे परजे विशीं आनंद भोगतलो. थंय रडण्याचो आनी विळापाचो आवाज आनीक आयकूंक मेळचो ना. थंय थोडेच दीस जियेतले भुरगे आनी केदींच आसचे ना. आनी आपल्या प्रायाची भरतेक पावसर वासणांतलो म्हातारो आसचो ना. 100 वर्सांचे प्रायर मरतेल्या मनशांक तरणाटो म्हणटली, आनी 100 वर्सां जायसर कोण जियाना जाल्यार ताचेर सिराप पडला म्हूण समजतली. ती घरा बांदतली आनी तांतू रावतली, दाका मळे रोवतली आनी तांची पोळां कातेली. देवाचे उतार ये, देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आमी तुका वाकणटांव सरेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलें. आमी तुका वाकणटांव सरेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलें. हांव तुका वाकणटां सरेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय. म्हज्या दुस्मणांक म्हजे विशीं उल्लासूंक सोडलें न्हय. सरेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो पाताळांतलो वाटयलोय. पोंडाक वचूंक सोडिनासतना नव्यान म्हाका जीव दिलोय. श्लोक. आमी तुका वाकणटांव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलें. सर्वेस्पराच्या भक्तान ताची किर्त गाया, ताच्या पवित्र नांवाक अर्घा दिवन आरसिया. ताचो राग घडयेन निवता, पूण ताची दया जिवानभर बाळटा. सगळी रात जरी दुकाणी काडूंक पडली तरी पांत्यार काळजांत उल्लास उदळून येता. श्लोक. आमी तुका वाकणटांव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलें. सर्वेस्परा, म्हाका आयक आनी म्हजी काकूळ कर, म्हजे कुमकेक ये. सर्वेस्परा, रडण्या रुदाणांत काडतलो दीस तुज्या आदारान आतां उरता नासता. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा तुका दिन वाचतलो सदां काळी. श्लोक. आमी तुका वाकणटांव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलोय. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरी त्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरी त्राया. बरें स
सोदा आनी वायट सोडा तेदवा तुम्ही जी येतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसतलो वंदन तुका रिसा महिमे परित्राया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं जुआं फरमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुम्या समारियंत दोन दीस पाशर करतास जेजू भायर सरन गलिलिया गेलो प्रावाद्यांक आपल्या स्वंत गांवांत मानना म्हणून जेजूनस दाखोवन दिल्ले तो गलिलियाक पावतस तांच्या लोकान ताका स्वागत दिवन घेतलो कारण पासकांचे परबेक जेरुसलेमांत वचून परबेच्या दिसांनी जेजून थंय केल्लें सगळें तांणी देखिल्लें अशें तो परत्यान गलिलियाच्या काना गांवांत आयलो हांगा ताणें उदकाचो वायन केल्लो कफरनावांत सरकारी कामाचो एक सरदार आसलो ताचो पूत पिडेंत पडिल्लो जेजू जुदेया तावन गलिलियाक आयला म्हणली खबर आयकून सरदार ताचे सरशीन गेलो आनी ताणें खफरनावाक येवन मोरोंक लागीं जाल्ल्या आपल्या पुताक बरो करी जाय म्हणून ताणें ताचे लागीं मागलें जेजून ताका सांगलें खुणां आनी असर्यां पळयल्ले ख्रिस्त तुमी सत्मानचे आसात वे सरदार ताका परती लागलो सैबा म्हज्या पुतान प्राण काडचे आदीं तूं चिक्के ये जेजू ताका म्हणालो वस तुजो पूत वांचतलो जेजून सांगिल्लें उतर सत्मानून तो मनीस गेलो पूण तो वाटेर आसतनास ताचे साखर ताका मेळोंक आयले आनी खबर दिवन म्हणाले तुजो पूत जिवो आसा सरदारान तांचे लागीं विचारलें कितल्या वरार तो सनिस्त जालो तांणी जाप दिली काल दनपरां सोडून एक वरार ताचो ताप सुटलो तुजो पूत वांचतलो म्हणून जेजून सांगिल्लें तितल्याच वेळार म्हणून बापायक समजालें अशें तो आनी ताचें सगळें घराणें जेजूक सत्मांडूंक पावलें जुद्या तावन गलिलियाक आयल्या उपरांत हें जेजून केल्लें दुसरें असर्यें देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता आर यू अ फॅन ऑफ जीसस तूं समिया जेसूसो एक अभिमानगी ह्या संवसारांत मोगाच्यान आमी सभारांचे अभिमानी जावन आसता वी बिकम फॅन्स ऑफ ग्रेट क्रिकेटर्स ग्रेट स्पोर्ट्समॅन ग्रेट हिरोज अँड ग्रेट हिरोईन्स तांणी केल्लीं वर्ती संगती पळोवन आमी विजमीज जाता सो मी जेजू जेरुसलेमा गेलो थंयसर ताणें वर्ते अजापां विजमितां केलीं आनी जेजू देवानी पळयलें जेजू देवाळ नितळ करता एक चाबूकशें विणून थंयसर देवाळा भितर सयत तो म्हणटा म्हजें काळीज देवाच्या घराच्या उर्बेन लासता थंयसर आसले फारिसेऊ मतबारी शास्त्री आनी अधिकारी सगळे हजा पावतात विदमी पावतात हाका खंय तावन असले सकत आयले बोळ आयले आनी अधिकार आयलो आनी आपर बहेन थंयसर सरमांव दिता तो आपर बहेन थंयसर लोकां शिकयता आनी लोकां मदें अजापान विदमीता करता आनी उपरांत लोकां सांगता तो गलिलियाक पाटी आयलो गलिलियाचो लोक चिंतलो हो एक सुतारी जुजेचो पूत हो त्या मोरये मायेचो पूत पूण आतां तांकां चड आनी चड समजलें हाचे तें कितें एक विशेश सकत आसा देखून लोक ताका स्वागत करता आयच्या वांजेलाच्या सुरवेरच थंयसर उल्लेख आसा खंयच्याय प्रवाद्याक आपल्या माय गांवांत स्वागत ना पूण जेजूक तांणी स्वागत केलो कित्याक जेजू थंय विजमितां करचीं अजापां करचीं सकत आसा आनी ताचे थंय एक विशेश सरमांव दिवची प्रवचन दिवची लोकांक आकर्शीत करचीं लोकांक समजोवची आनी लोकां मुखार अधिकार दाखोवचे तसले ताचे थंय देणी आसात म्हणून तांणी ताका स्वागत केलो पूण तें समयान जेजूक तें नाका या तें ताका पावना ताका कितें जाय थंयसर आसलो एक सरकारी अधिकारी तो जेजू लागीं येता आनी म्हणटा म्हजो पूत बरो ना येवन ताका आपण गूण कर
तो चिंता लो समी आज जेजून ताज्या घरा येवन ताज्या भुरग्याचे ताज्या पुताचेर हात दवरल्या तो बरो जातलो. पूण समी आज जेजून ताका म्हणे तूं घरा वचू तुजो पूत बरो जातलो. म्हणजे हांवें घरा सयत येवची गरज ना, हांगा तो सांगल्यार पुरो, पूण तुवें भावार्थ दवरल्यार पुरो. आनी तो सरदार समिया जेजू थंय भावार्थ दवरता. तो सरदार खंडी जावन जुदेव न्ही आसलो जायचे, तरी ताणें भावार्थ दवरलो. आनी ज्या घडये समिया जेजून ताका सांगलें तूं भावार्थ दवर तुजो पूत बरो जातलो, ताणें भावार्थ दवरलो. त्याच घडये म्हणजे दनपाराचे एका वरार म्हणजे सातव्या वरार सकाळीं स वरां जावन दनपारां बारा वरां पर्यंत स वरां जाता जाल्यार ताजे उपरांत सातवें वर. इन इंग्लीश इट इज सेवेंथ आवर देन इट कम्स टू द कोंकणी. आमच्या गांवांत सातवें वर म्हणटना एका वरार तो भुरगो बरो जालो. मोगाचे न्हू घालिल्लेच्या लोकांनी जेसूक स्वागत केलो, कित्याक तांणी खुणां पळयलीं, अजापां पळयलीं, विजमितां पळयलीं. तांच्या मदीं तीं जायजे म्हूण आशिल्लीं, पूण कोणाच्या जिवितांत अजाप विजमीत जालें? त्या सरदाराच्या जिवितांत. कित्याक तो एक नवी सृश्टी जालो, एक नवी नवी रचन तो जालो. आमी केवल समयाचे अभिमानी जाल्यार पावना. इफ यू बिकम जस्ट अ फॅन्स ऑफ जीसस नॉट इनफ, वी मस्ट वेलकम जीसस इन टू आवर लायव्स. जेजूक आमच्या जिवितांत आमी स्वागत करीचे. तो विचीक पुतू केवल ताणें मन बदलल्यार पावना, ताणें ताज्या बापाच्या घरा फाटीं वसचे. त्या वेचीक पुताच्या मालगड्या भावांनी वय मन बदलून ताणें बापायचें आयकून ताज्या बापायच्या घरा भितर सरले वेळार थंय सर्गींचो संतोश आसतलो. त्या सुंकारांनी, त्या व्याभिचारींनी, त्या पातक्यांनी, त्या अन्याय करतल्यांनी, लुटकारांनी, सर वायट कामांत आसल्यांनी समया लागीं येवन समयाचो शुभ संदेश आयकून, समयाची सुवार्थ आयकून तांणी मन बदलिलें. आनी समया थंय तांचें पातक रडोवन तांणी जिणी बदलता आसतना सर्गींच्या दवापान समया जेजू क्रिस्तान ताका समेस्तांक पवित्र आत्म्याचो अनुभव दिलो. पवित्र आत्म्याचे सक्तेन तांणी नवें जिवीत जियोंक सुरू केलें. आमी नवें जिवीत जियोंक फुड्यान सरी जाय. आनी तेन्ना आमी एक नवी सृश्टी, एक नवें रचन जातलें. हांव आज आमी विशेश तरान नियाळ करया. आमी समया तें एक नवी सृश्टी आनी एक नवें रचन जावचें पसा. गीत गीत नंबर D18 545 पेज नंबर 45. सर्व समचे मोगाळ बापा कानी जावन तुका दिता, मानून तुगे दयाळ बापा घाल तूं तांचे तुजे बेसा. जेजून भेटयलो कुरसार अपना आमा सर्वांच्या मोगापासो, पेल्यात आमी उदार जावच्या आदार दी तुझी माया मोगान. भावा भयणीन आमी भेटोवचे हे मिसाचे बलिदान. सर आमच्या गरजा आनी त्या समा समय सर पदवीदार देवपाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मना खरे महिमे आमच्या नक्या पयसा देवा सर्वीस पोवर म्हणून घे. तुमचे सर गरजो आनी त्या समा तुमचें दूख आनी तुमची पिडा शिडा सगळीं ह्या कालसीन तुमी देवाक भेटोवन दिया. तुमचें जिवीतच ह्या वंड्या सवें ह्या ताटाचेर समयाक आमी भेटोवन दिवया. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा आमी तुका ओपोवन दिता. त्या बलिदानाचो आमकां भरपूर फळ मेळो. ताचे वरवीं पातके सैमाच्यो आमच्यो आदले शाली सोडूंक आमकां बोळ दी. आमकां नितळ करून नवी रचना कर. आनी सासनाच्या जिवीताच्या मार्गार फुडें सरोंक आमची अथीर पावलां सांबाळ. हे आमी मागता क्रिस्तमच्या समया वरवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी सर्वेस्परात उभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिन वासुया. वय अशा मी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेदरानी सासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां तुज्या भुरग्यांक. हो नवो काळ सोडवणेसो तर आमच्यो वनवण्यो दामून तुजी साखरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बोळान. सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरना तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां. बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां.
देखून सगळ्या दूतां भक्तां संगाती तुझी स्तुती करून निरंतरी दिनवासी काळ जाण आमी गायता पवित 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 दरबारांचो सर्वेस परतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा उसगी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय उसगी तुका जय जय बापा खरोच तू पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊन दिती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्तची कूड आणि रगत आपले सुखुशेन कश्ट मरण सुसंगेच्या आदी समया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची म्हज्या समया म्हज्या देवा त्याच परेन जेवण दतास्तानी काल घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासनी खरारचें हें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसो तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समया म्हज्या देवा बावडतासो घट परगटुया तुझ्या कुरसानी पुनर्जीवन पोणा भोरवी तुवे आमका सोडय नाय सोमिया संसाराच्या बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवंतपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंड आनी सडवणीची कास तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागतांव सर्वेस्परा के प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या ह्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणासो भरोसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकार मुरये देवाचे मेळ संगती सांत जुजे दिसो पोती सांत आर्नोल्ड जॉन्सन यस्विडीसो घडणार जुजे फ्रायनाडामेट्स यस्विडीचे सर मार्टीर भगवन धर्मदूता आनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एक पोणा सर्प द्वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन समया जेजू संगी मेळून सगळ्या संवसारात शांती समाधान रास करच्या रशिया आनी युक्रेनामध्ये असलें झूज रावच्याक आमी भक्तीपणी माग्या आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यां बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दाळलें पडोवं दिवं नाका पूण वायटान तें आमकां निवार सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार आमच्या जिवितांत स्वस्थकाय
तजोस काय आनी तृप्ती फावो कर. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानत्रेतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्पांतकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्या राजवडकी पदवी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंदतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें. आमच्या पातकांचे नेम पण तुज्या पवी सभेच्या भवार्थाचे दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सव्यास माय म्हाका सुकर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां शांती प्लीज प्लीज. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शळी संसाराचे पाप करता ती शळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपोवणे मेळलेले आमी सर्व सुभागी. म्हजे भितर येवचे भाग म्हाका आपोवना पूण ज्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सस्नाच्या जिवीत आमकां सांबाळू. आमेन. सोम्या भूके नामी आयल्या तुझे खांदी आमका उंडो सर्गी सोदी सोम्या आमकायच्या दिसा यात्रिकामी सर जावन आसा बासायल्या गावा पायान करता तुझ्या आदारार पत्येता तुझी ससाय मागता यात्रिकामी सर जावन आसा बासायल्या गावा पायान करता तुझ्या आदारार पत्येता तुझी ससाय मागता. हातरेकाच्या कुंभगाराच्या मागण्या आमी करया. दोळे जांपया समया जेजूचें दर्शन आमी घेवया आनी म्हज्या उपरांत विमणा मोगळा जेजू तुमो पवी सक्रमेंतांत खरोस हजर आसाय म्हण हांव पाती येता. तुका म्हज्या काळजांत हांव स्वागत करता. म्हज्या संगता तूं सदांच राव. जशें कुंभाराच्या हातांत माती गी हांव हांव तुज्या हातांत जावन आसा. तुका जाय तशें तूं म्हाका नव्यान रचन कर. म्हाका एक नवी सृश्टी कर. म्हजें आदलें जिवीत सांडून तुज्या सुवार्थेचें जिवीत जियोंक म्हाका फावो कर. तुजे तावन मेकळो जावंक म्हाका केदींच सोडी नाका. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. अर्गान जेजू ओगळाप जेजू छय छय जेजू प्रार्थया. देवा आमच्या बापा ह्या सर्गींच्या कोठा वरवीं आमची काळजां दयेन तूं नितळ आनी नवीन कर आनी आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक आतां आनी ह्या फुडें तांतू तुजें जिवीत आनी घटाय भरपूर मेळोवन दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. म्हाका जेन्ना तुमकां एक बरो वर्तो सनवार आनी बरो हप्तो मागता. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वळखा जेजू नामचे पासो आपलो जीव दिला रगत आपले विक्रावन मोग मुजो केला ताच्या मोलीक रगतान दिला बोक्षणे ताच्या जिणये मरना सर्गींचे जिणे एक सेक सेंबो तुझ्या रक्तासो हजार पत्वीक सोडवो दिवच्याक तो पुरो कित्याक तर विक्रायले सर्रगत तुझे कित्याक सोम्या केले सांग म्हाकाशे कालवारीच्या दोंगरा सोमी वुम कळता
मुझो देव सोडवंद जीव आपलो दिता कसो उपकार तुझो हांवें बाबुडसो मोकेलोय मुझो मुझा पापियासो